फॅमिली रेशाद मसालो कशें करता ताचे इन्ग्रेडियंट्स पळोवन घेवया. ओके, सो फॅमिली रेशाद मसालो काडूंक जे इन्ग्रेडियंट्स लागता ते आमी पळोवन घेवया. हे हांवें 15 काश्मीरी मिरसांगो घेतल्या. ह्यो हांवें 8 क्लोव्स घेतल्या. ओके, हिंगा घेतल्या हाफ जिंजर, हाफ इंच कहो जिंजर हा तो. मागीर 4 हांवें तिकी घेतल्या. 2 इंच कालापुरा घेतल्या. जिरे घेतला हाफ टीस्पून. हिंगा हांवें हल्दी पावडर घेतला तो हाफ टीस्पून घेतला. मीठ हाफ टीस्पून आनी साकर हाफ टीस्पून. आनी ह्यो कांदो रोस्ट केला हांवें आनी ह्यो घेतला. आनी हाफ कप इनाक घेतल्या, गांवठी इनाक. ओके, सो ह्यो सगळो पेस्ट करता आनी मागीर तुमकां मेळटा. फॅमिली हांवें न्हू हिंगा कितें केला, सगळो मसालो इनाग्रीन वांटूंक ना रेशाद. ओके, हांवें कितें केला, हाफ कप हांवें इनाक एड केल्या आनी तेजे उपरांत उदक एड केला 1/4 कप. ओके, सो तुमकां आख्खो इनाग्रीन वांटूंक जाय मसालो जाल्यार मागीर तुमी हाफ कप प्लस 1/4 कप इनाक एड करा. ओके, तुमकां जाय पळय दाट पातळ तुमकां करूंक जाता. फॅमिली ह्यो पळय हांवें मसालो वाटल्यान थोडो सायडीक काडून घेतला. ओके, सो आतां ह्यो मसालो आमी बांगड्यान भरूया. सो फॅमिली ह्यो आतां मसाल्यान बरो भरला आनी बांगड्याक भायरूय लावन दवरला. आतां एका 15 मिनटां हांव दवरतलें मॅरिनेट जावन मातसो आनी मागीर रवो लावन भाजतलें.